नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. इनाफ इज इनाफ ह्या लोक चळवळीचे जे 10 चार्टर ऑफ डिमांड्स असले, त्या 10 चार्टर ऑफ डिमांड्सांतलो एक महत्वाचो डिमांड, ज्या डिमांडाक पणजेंतल्या सभे भितर सगळ्यांत चड रिस्पॉन्स मेळ्ळो, तो डिमांड म्हटल्यार मांडवी न्हंयतल्यान कॅसिनो बोटी काडपाच्या संदर्भातलो डिमांड. आता ह्या डिमांडाक ज्या तरेन लोकांनी टाळयांनी रिस्पॉन्स दिलो तो पळयल्या उपरांत हो डिमांड आता खूब महत्वाचो थारलेलो आसा. आता ह्या लोक चळवळीच्या ह्या पयल्या सभेन जेन्ना ह्यो 10 मागण्यो पुराय गोंयकारांनी मंजूर केल्यो आनी तातूंतली एक मागणी म्हटल्यार मांडवी न्हंयतल्यान कॅसिनो काडपा विशयीची मागणी, ती आता पुराय करून घेवप हें इनाफ इज इनाफ लोक चळवळी मुखार एक व्हडलें चॅलेंजींग काम थारलेलें आसा. आनी अशा वेळार जेन्ना मांडवी न्हंयतल्यान कॅसिनो बोटी काडपाचो निर्णय, काडपाची भुमिका, काडपाची डिमांड जाल्लो आसा, त्या वेळार सरकार एक नवी सगळ्यान व्हडली व्हेसल ही मांडवी न्हंयत हाडपाक सोदता. म्हणटकूच ही गजाल ही जखमेचेर मीठ चोळपा सारकी गजाल थारल्या आनी त्या खातीर ह्या कॅसिनोच्या विशया वयल्यान इनाफ इज इनाफ ह्या लोक चळवळीक एक वेगळी आक्रमकता फावो जावपाची शक्यताय हातूंतल्यान निर्माण जाल्ली आसा. आता ह्या सगळ्या चार्टर ऑफ डिमांड्साचें निवेदन हें सरकाराक ऑलरेडी जस्टीस फेर्तीन रिबेलो हांणी सबमीट केल्लें आसा. इतलें जावनूय बीन आता जेन्ना ही सगळ्यात व्हडली कॅसिनो बोट ही मांडवी न्हंयत येतली, ती येवप आनी ती मांडवी न्हंयत एंकर जावप म्हटल्यार सरकारान इनाफ इज इनाफ ह्या लोक चळवळीक चॅलेंज करपा सारकी गजाल जातली. आनी अशा वेळार आता इनाफ इज इनाफ ही लोक चळवळ कशा रितीन फुडें वयता आनी कशा रितीन सरकारचो हो प्लॅन फेल ठरयता हें पळोवप खूब इंट्रस्टिंग थारतलें. आता कॅसिनो म्हटल्या उपरांत ज्या कॅसिनोक भाजपान एके वेळार विरोध केल्लो, आदले मुख्यमंत्री स्वर्गीय मनोहर पर्रीकर हांणी मशाल मिरवणूक व्हरून कशा तरेन कॅसिनो ह्यो मांडवींतल्यान भायर काडपाच्या विशयी दिल्ल्यो घोशणा आजुनूय गोंयकारांक उगडास जाता. कॅसिनोक विरोध करपी आनी कॅसिनोच्या विरोधात मशाल मोर्चा काडपी भाजपा आयज त्याच मांडवी न्हंयत सगळ्यात व्हडली कॅसिनो बोर्ड हाडटा. म्हटल्यार ह्या कॅसिनोच्या विशया वयल्यान भाजपाचें कशें परिवर्तन जालां तेंवूय आमकां पळोवपाक मेळटा. कॅसिनो भायर काडप ही सोपी गजाल निश्चितूच ना, कारण ह्या कॅसिनोच्या येणावळीचेर, ह्या कॅसिनोच्या रेव्हेन्यूचेर आयज सरकार महत्वाची भार हो सरकारचो ह्या कॅसिनोच्या रेव्हेन्यूचेर आसा. आनी हो कॅसिनो रेव्हेन्यू हो खंयच्याच तरेन ह्या घडयेक कमी जावप नाजाल्यार कॅसिनो रेव्हेन्यू वचप, वगडप हें सरकाराक परवडपाचें ना. मागीर तातूंतल्यान सोशल वेलफेअर येवजण्यो आसत, सरकारी कर्मचाऱ्यांचो पगार आसत, हातूंतलो महत्वाचो वांटो हो ह्या कॅसिनोच्या पयशांतल्यानूच मेळटा. आनी त्या खातीर सरकाराक तुर्त ह्या घडयेक तरी ह्यो कॅसिनो बोटी काडप हें खूब कठीण वयतलें. आता सरकार कशा तरेन ह्या आंदोलनाक तोंड दिता आनी लोक कशा तरेन सरकाराक कॅसिनो काडपाच्या विशयाचेर पाठिंबो दिता नाजाल्यार सरकाराक विरोध करता हेचेर ह्यो सगळ्यो गजाली डिपेंड आसात. पुणून आमकां कॅसिनोचे विशय जर समजून घेतलो जाल्यार तातूंत डिटेल बाबा हें कितें, नेमकें कॅसिनोची परिस्थिती कितें आसा ही समजून घेवप खूब गरजेचें. आता आमकां सगळ्यांक खबर आसा की डेल्टीन कंपनीचो हो कॅसिनोची सगळ्यात व्हडली बोट ही रेश मागूस त्या वाठारांत येवपाची आसली. त्या जाग्याचेर ऑलरेडी ताची एक ल्हान बोट आसा आनी त्या बोटीच्या जाग्यार ही नवी बोट तांणी एंकर करची अशा पद्दतीचो डिसिजन जाल्लो आनी ताका सरकारान इन प्रिंसिपल एप्रुवलूय दिला. पुणून रेश मागूसच्या लोकांनी ह्या विशया वयल्यान बरोच बोवाळ घातलो, ग्रामसभा गाजयली. थळावे आमदार साळगांवचे केदार नाईक हांकांय ह्या विशयाचेर लोकां वांगडा रावप हें भाग पडलें. तांणी सरकाराक चीट बरयली आनी थंय बोवाळ जाता तें पळोवन सरकारान
आता ती कॅसिनो बोर्ड पणजेच्या दिकेन हाडून थंय एंकरिंग करपाचें थारायलां. थंयसर ऑलरेडी काम सुरू जाल्लें आसा. आता पणजेकार काय कॅसिनोक विरोध करचे ना हें सरकारान सामकें मना कडेन घट्ट धरलां. आयज पणजेचे कांय लोक हे पणजेचे मेयर रोहित मोन्सेरात हांकां मेळ्ळे. तांकां तांणी मेमोरंडमूय दिला. रोहित बाब मोन्सेरात हे बाबूश मोन्सेरात हांचे पूत. बाबूश मोन्सेरात हांणी ह्या पयलीं 100 दिसां भितर आपूण कॅसिनो काडटलो मांडवी न्हंयतल्यान अशें उतर दिल्लें. पुणून तें उतर खंय गेलें हें कोणाकूच सध्या सापडना. आता तांचे पूत जे पणजेचे मेयर आसात, जे एज अ मेयर कॉर्पोरेटराचे आनी कॉर्पोरेशन कशा पद्दतीन ह्या कॅसिनो कंपनीक फॅसिलिटेट करतात तेवूय आमी पळयलें. तांचें अशें मत आहा की ते वैयक्तीक तांकां कॅसिनो नाका, पुणून कॅसिनो हे गोंयच्या इकॉनॉमीन कॉन्ट्रिब्यूट करतात आनी पणजेकारांक ते जाय म्हणून ते कॅसिनो आसात अशें सरळपणान तांणी म्हटलेलें आसा. आता रोहित बाब मोन्सेरात जें उलयता तें खरें काय खरें न्ही हें पणजेकारांनी सांगचें पडटलें. पुणून कांय मोजकेच पणजेकार हे कॅसिनोक विरोध करपाक थंय पावल्ले. पुराय पणजेकारांनी जर भायर उठोन ह्या कॅसिनोक विरोध केलो जाल्यारूच ह्या कॅसिनोक मांडवी न्हंयतल्यान भायर काडपाक शकतात. आता पणजेकार हे करपाक शकतात काय कितें, कारण कॅसिनोचेर आयज पणजी शहर आनी पणजी शहरांतले लोक हे डिपेंड जाल्ले आसात. एक म्हटल्यार व्हडलीं व्हडलीं दुकानां बंद जावन आयज त्याच कॅसिनोचेर येवपी जे ट्युरिस्ट आसात तांच्या खातीर मसाज पार्लर, स्पा सेंटर्स आज पुराय पणजीभरांत सुरू जाल्ले आसात. कॅसिनोचेर काम करपी लोक हे पणजेंत कितल्याच्याच लोकां कडेन भाड्याक रावतात. तांकां त्या लोकां कडल्यान बरें भाडें मेळटा. म्हणटकूच आयते बसोन भाडें फावो जाल्ले पणजेकार कॅसिनोक विरोध करतले काय कितें. कॅसिनो खातीर कितल्याशाच लोकांच्यो गाडयो चलतात. कॅसिनो खातीर कितल्याशाच लोकांचे सेक्युरिटी चलतात, कितल्याशाच लोकांचे टँकर चलतात. वेगवेगळ्यो गजाली आसात, कारण ही खूब व्हडली इंडस्ट्री. आनी आता ह्या इंडस्ट्रीचेर जेन्ना लोकांची डिपेंडन्सी वाडल्या अशा वेळार ती इंडस्ट्री बंद जावप किंवा बंद करप हें सरकाराक खरेंच परवडटलें काय कितें, होवूय तितलोच म्हत्वाचो विशय आसा. हो कितें कॅसिनो गॅमलिंग आनी तो आतां आमी मांडवींतल्यान भायर काडया अशें म्हणून कांय चलचें ना. आनी त्या खातीर ह्या विशयाचेर खूब खर लोक चळवळ जावची पडटली, जाल्यारूच हो विशय सक्सेसफूल जावप हें शक्य आसा. आता कॅसिनोच्या बाबतींत जर सांगचें जालें जाल्यार गोंया भितर आतांच्या घडयेक ऑनशोर 16 कॅसिनो चलतात आनी ऑफशोर 6 कॅसिनो. ऑफशोर म्हटलें न्हंयत चलपी, न्हंयत एंकरिंग करून बोटीर चलपी कॅसिनो, आनी ऑनशोर म्हटल्यार हॉटेलांनी आनी ही 5 स्टार हॉटेलां ज्या हॉटेलां भितर हे कॅसिनो चलतात. आता हे आमी पळयलां की 16 हे ऑनशोर आनी 6 ऑफशोर कॅसिनो आसात. आता ऑफशोर कॅसिनो जे आसात, जे बोटी प्रामुख्यान मांडवी न्हंयत जे बोटी एंकर करून दवरलेले आसात, तातूंत भितर मिसेस डेल्टा प्लेजर क्रूज हांची MV रॉयल फ्लोटेल ही 70 पॅसेंजर कॅपेसिटीची बोट. त्या उपरांत मिसेस गोल्डन ग्लोब हॉटेल्स प्रायवेट लिमिटेड MV लकी 7 ही 344 पॅसेंजर कॅपेसिटीची बोट. मागीर मिसेस डेल्टा कॉर्प लिमिटेड MV हॉर्सशू कॅसिनो 384 पॅसेंजर्स वेसल. मागीर मेसर्स हाय स्ट्रीट क्रूज अँड एंटरटेनमेंट प्रायवेट लिमिटेड ही 384ची पॅसेंजर असलेली कॅपेसिटी बोट. मागीर मेसर्स गोल्डन पीस इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रायवेट लिमिटेड मॅजेस्टिक प्रायड ही बोट 419 पॅसेंजर कॅपेसिटी. मागीर गोवा कोस्टल रिसॉर्ट्स अँड रिक्रिएशन प्रायवेट लिमिटेड ही 386 पॅसेंजर कॅपेसिटीची बोट. आता ह्यो 6 बोटी ज्यो आसा तातूंतल्यान सगळ्यान व्हडली पॅसेंजर कॅपेसिटी असलेली बोट ही मेसर्स गोल्डन पीस इन्फ्रास्ट्रक्चर प्रायवेट लिमिटेड हांची MV मॅजेस्टिक प्रायड ही आसा. आता ह्याच्या परस चड पॅसेंजर कॅपेसिटी असलेली बोट ही आता नव्यान डेल्टा कंपनीची येवपाची आसा आनी ताच्या वयल्यानूच हो सगळो बोवाळ सुरू आसा. आता ह्यो ज्यो कॅसिनो बोटी आसात ह्या कॅसिनो बोटींच्या पॅसेंजर कॅपेसिटीचेर तांची एन्युअल रिकरिंग फी थारता आनी ती ऑलमोस्ट 27 कोटी, 33 कोटी, 33 कोटी अशा पद्दतीच्यो 35 कोटी, 22 कोटी, 11 कोटी अशा पद्दतीचे पॅसेंजर कॅपेसिटीचेर तांची एन्युअल रिकरिंग फी थारता.
आणि त्या भायर एन्युअल रिकरिंग फीच्या भायर ह्या कॅसिनो कडल्यान सरकाराक वेगवेगळ्या पद्धतीची येणावळ मेळटा. आता ही येणावळ रेव्हेन्यू कॅसिनोंतल्यान जो सरकाराक मेळटा ताचो अंदाज जर तुमी पळयशात जाल्यार हो येदो व्हडलो रेव्हेन्यू सरकार बंद करपाक शकतलो काय कितें, नाजाल्यार सरकाराक हो रेव्हेन्यू भोगडावप परवडटलें काय कितें. कारण असेंब्ली भितर जे सरकारान रिप्लाय दिला तातूंत फ्रॉम 2021 म्हटल्यार एप्रील 2021 टू जानेवारी 2026 ह्या सुमार 5 वर्साचो जर आमी फिगर पळयत रेव्हेन्यूचो फ्रॉम कॅसिनो बिझनस जाल्यार तो 1715 crores 16,43,919 म्हटल्यार 5 वर्सांक 1,715 कोटी रुपयाची येणावळ ही कॅसिनोंतल्यान सरकाराक मेळ्ळिल्ली आसा. त्या भायर वेगळ्या पद्धतीन कॅसिनो अलायड जे बिझनसीस चलतात तांची येणावळ ही वेगळ्या पद्धतीन आसा. ही फक्त निव्वळ कॅसिनोंतल्यान येवपी येणावळ. आता ह्या पुराय येणावळीच्या बाबतींत एक गजाल मातशी एक रिफ्लेक्ट करपा सारकी, ती म्हटल्यार फ्रॉम 21-22 186 crores, मागीर 22-23 353 crores, 23-24 603 crores, पुणून 24-25 ह्या वर्सा मात फक्त 132 कोटी रुपयाच येणावळ येयली. आता ह्या 24 आनी 25 वर्सान अशें नेमकें कितें जालें की ही येणावळ कमी जाली तेवूय पळोवचें पडटलें. कारण ऑल टुगेदर ओवरऑल ग्लोबल इकॉनॉमी स्लो डावन असले कारणान हें घडलां काय कितें असोय प्रश्न तातूंतल्यान निर्माण जाता. काय ही सरकारी तिजोरीन येवपी येणावळ आनी कोणाच्या बोल्सांनी पावल्या काय कितें तेवूय विचार करचो पडटा. कारण कॅसिनोंतल्यान कशा पद्धतीन पॉलिटिकल फंडिंग जाता हें आमी सगळे जाणात. तातूंत मागीर रुलींग पार्टी आसत आनी ऑपोजिशन पार्टी आसत. कॅसिनोवाले सगळ्यांक फंडिंग करतात आनी त्या खातीर कॅसिनोचेर आयज प्रामुख्यान कोणूच स्पश्टपणान उघडपणान उलयतना आमकां दिसना. तर अशा पद्धतीन केल्या फाटल्या 5 वर्सांक 1,715 कोटीची येणावळ ही कॅसिनो वेवसायांतल्यान सरकाराक मेळ्ळिल्ली आसा. तातूंत ऑलमोस्ट 384 crores हे आनीक सरकाराक येवपाचे आसात, जी थकबाकी एरियर्स कॅसिनोवाल्यांकडे पेंडिंग आसा. तातूंत 384 crores रुपयाचो आस्पाव आसा. तातूंत वेगवेगळे जे कॅसिनो आसात तातूंत 3 कॅसिनो जे आसात ते बंद पडल्यात, पुणून तांच्या कडल्यानूय सरकाराक ही येणावळ येवपाची आसा. मागीर ऑलमोस्ट 1 2 3 4 5 कॅसिनो जे आसात ते सुरू आसात आनी तांच्या कडल्यान ही येणावळ हो रेव्हेन्यू सरकाराक येवपाचो आसा. हालींच बिग बी लेजर LLP ह्या कॅसिनोचे लायसन्स सरकारान ह्याच येणावळी खातीर बंद केल्लेले आसा. पुणून हे बंद करूनय तो कॅसिनो सुरू आसलेलो अश्यो कागाळी सुरू आसात आनी ह्या कॅसिनो कडल्यान कामगारांक पगार मेळोंक ना. त्या खातीर हें प्रकरण अंजुना पुलीस स्टेशनाचेरूय पावलां. आतां मॅनेजमेंटान तांकां पगार दिता म्हणून सांगला, तो दिला काय ना हें अजून स्पश्ट जावंक ना. पुणून लायसन्स कॅन्सल करूनय हे कॅसिनो बिंदास्त चलतात. तर कशें चलतात? तर सरकाराक जी येणावळ दिवपाक जाय ती थंयच आसा. भायल्या भायर आनी भलत्याकूच येणावळ दिवन ह्यो कॅसिनो इल्लिगल पद्दतीन चलपाक शकतात अशे पद्दती आनी अशे प्रकार गोंयांत सर्रासपणान सुरू आसात. हो जर फिगर अधिकृत पद्दतीन कॅसिनोचो आसा जाल्यार अनधिकृत पद्दतीन पॉलिटिकल फंडिंग ह्या कॅसिनो कडल्यान कितले जावं येता हाचो अंदाज तुमी धरात. म्हणटकच कॅसिनो कडल्यान सरकाराक अधिकृत ऑफिशियल येणावळ आसाच, त्या भायर अनधिकृत येणावळ वेगवेगळ्या पातळीचेर वेगवेगळ्या पद्दतीन लोकांक मेळटा आसल्या कारणान ह्या कॅसिनोक एक वेगळ्याच पद्दतीचो सपोर्टिव्ह सिस्टम ह्या कॅसिनो भोंवती एक तयार जाल्ली आसा. आनी त्या खातीर आमी जरी कितलेंय थारायलें की मांडवींतल्यान हो कॅसिनो हे भायर काडपाक जाय, तरी हे खरेंच शक्य आसा काय कितें होय तितलोच म्हत्वाचो प्रश्न आसा. आता आयदर लिगली प्रूव्ह करून ह्या कॅसिनोक भायर काडचें पडटलें, नाजाल्यार मास रिव्होल्युशन मास उठाव अशा पद्दतीन जावचो पडटलो, जाल्यारूच हें शक्य आसा.
आता लिगली पद्दतीन जर कॅसिनो भायर काडटले जाल्यार ताका ग्राउंड कितें हें पळोवचें पडटलें. मागीर कॅसिनोचे सोशल इम्पॅक्ट कितें, सामाजीक थराचेर कॅसिनोचे गोंयच्या समाजाचेर कितें इम्पॅक्ट जातात. मागीर टुरिजम रिलेटेड आमी फक्त रेव्हेन्यूचो विचार करून चलचो ना, तर ह्या कॅसिनो खातीर कशा पद्दतीन वेगवेगळ्यो अनैतीक अशा पद्दतीचे व्यवसाय गोंयांत सुरू जाल्ले आसात. मसाज, स्पा सेंटर, प्रॉस्टिट्यूशन, ह्या सगळ्या गजालींक ह्या सगळ्या टुरिजम रिलेटेड बिझनसांतल्यान उर्बा मेळटा. तातूंत ड्रग्साचोय आस्पाव जाता. म्हणटकूच ह्या सगळ्या गजालींचो विचार हो त्या नदरेंतल्यान करचो पडटलो. दुसरी गजाल, गोवा पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डा कडेन गोंयचे RTI एक्टिविस्ट सुदीप तामणकर हांणी कॅसिनो बोटी आसलेल्या कुशीकच्या उदकांत पॉल्युशन कितल्या प्रमाणात आसा ह्या विशयीचेर म्हायती मागलेली. कारण ह्या विशयाचेर तांणी ऑलरेडी कोर्टान पिटिशन फायल केल्लें आनी कोर्टान इन्स्ट्रक्शन दिल्ल्या प्रमाणे टायम एंड अगेन पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डाक वॉटर जें आसा, उदक जें आसा ताची तपासणी, ताचें टेस्टिंग हें कायम कंटिन्युअसली करचें पडटा. म्हणटकूच त्या टेस्टिंग रिपोर्टांतल्यान स्पश्टपणान गोवा पॉल्युशन कंट्रोल बोर्डान सांगलां की त्या उदका भितर व्हडा प्रमाणात पॉल्युशन हें वाडत चल्लां. आता ही सुद्दां एक सिरियस अशा पद्दतीची गजाल आसा. पूण ह्या खंयच्याच गजाली कडेन सरकारचें लक्ष आसा काय ना हें कळना. कारण जर सरकारचें लक्ष आसलेलें जाल्यार हाचेर कितें तरी उपाय योजना सरकार करता आसतलें. पूण ज्या तरेन सरकारचो नळ हो कॅसिनोच्या रेव्हेन्यूंतल्यान व्हांवत चल्ला तें पळयल्या उपरांत सरकारांक बाकीचें आनी कांयच पडोंक ना. बाकी पाड पडूं, तो नळ सुरू उरल्या पुरो, तो नळ सुरू उरलो जाल्यार सरकार फुडें वचपाक शकता. अशा पद्दतीन सरकार कॅसिनो इंडस्ट्रीचेर आयज डिपेंड जाल्लो आसा. आता आनी एक मजेची गजाल आमी समजून घेवपाक जाय. ह्या कॅसिनोन चलपी ज्यो गेमी आसात त्या प्रत्येक गेमीक ह्यो कांय क्रायटेरिया आसा. आता बोटीचेर चलपी कॅसिनो गॅम्बलिंग जें आसा तातूंत लायव्ह गेम्स चलतात. पूण हॉटेलांत चलपी ज्यो कॅसिनो आसा तातूंत लायव्ह गेम चलपाक शकना. ताचे कायदे नेमान हे सगळ्यो गजाली स्पश्ट केल्ल्यो आसा. पुणून हॉटेलाच्या कॅसिनो भितरूय चोरयांनी लायव्ह गेमींग सुरू आसा. अश्यो कितल्योश्योच गजाली टायम एंड अगेन मुखार येत आसात पूण ताचेर कोणूच एक्शन घेना. आता कित्याक घेना, तर ह्या कॅसिनोन चलपी ज्यो इल्लिगल गजाली आसात, लोकांक फटोवपाच्या बाबतींत ज्यो गजाली चलतात ताचेर देखरेख दवरपाक लागून गेमिंग कमिशनर नेमपाचो निर्णय सरकारान घेतलेलो. आणि ह्या विशीं सरकारान, ह्याच भाजपा सरकारान 2020 वर्सा ह्या संदर्भातलें नोटिफिकेशन इश्यू केल्लें. हे नोटिफिकेशन 31 जानेवारी 2020 ह्या दिसा इश्यू जाल्लें. आता 31 जानेवारी 2026 जालो म्हटल्यार ऑलमोस्ट 6 वर्सां जालीं. जाल्यार हे नोटिफिकेशन इश्यू करूनय बीन आणि गेमिंग कमिशनर नेमूनय बीन गेमिंग कमिशनराचे रूल्स अजून ड्राफ्ट जावंक ना. जो मेरेन रूल्स ड्राफ्ट जायना तो मेरेन गेमिंग कमिशनराक काम कशें करप हें ताका कांयच स्पश्ट नासल्या कारणान सरकारान कमर्शियल टॅक्स कमिशनराक गेमिंग कमिशनराचो दर्जो दिला, ताची जबाबदारी दिल्या. पूण रूल्स नसल्या कारणान कशें काम करप हें कांयच निश्चित नसल्या कारणान फक्त नांवाचो मनीस अशा पद्दतीन सरकारान नेमला. आणि 6 वर्सां जालीं. विचार करा, 6 वर्सां हे ड्राफ्ट हे लॉ डिपार्टमेंटा कडेन आसात. सरकार उत्तर कितें दिता पळया, सिन्स द गोवा पब्लीक गॅम्बलिंग रूल्स आर इन फायनल स्टेज ऑफ वेटिंग बाय लॉ डिपार्टमेंट. म्हटल्यार इतले कठीण रूल्स काय कितें? 6 वर्सां जालीं सरकारचे लॉ डिपार्टमेंट हे रूल्स घेवन बसल्या आणि त्या गेमिंग कमिशनराक काम कितें दिवप हेंच सरकाराक कळना. म्हटल्यार हातूंतल्यान कितें समजता हाचो अर्थच असो की ती फायल थंयच दवरपाक भायल्या भायर सरकाराक कितलोसोच पयसो मेळटा. कारण एकदा गेमिंग कमिशनर नेमलो आणि ताका हे सगळे अधिकार दिले जाल्यार तो खंयच्याय वेळार खंयच्याय कॅसिनोन व्हिजीट करपाक शकता. खंयच्याय वेळार कॅसिनोन चलपी जे गेमी आसात त्यो व्यवस्थित पद्दतीन चलतात काय ना हें तपासपाक शकता आणि ताचेर एक्शन घेवपाक शकता. आता अशा पद्दतीची एक्शन घेतलेली ही सरकाराकूच नाका आणि त्या खातीर फाटली 6 वर्सां लॉ डिपार्टमेंटा कडेन हे रूल्स पडून आसात. खरें म्हटल्यार लॉ डिपार्टमेंटाचे मंत्री जे आसात, दुर्दैवान लॉ डिपार्टमेंट आता मुख्यमंत्र्या कडेन आसा, होम मिनिस्टर मुख्यमंत्रीच आसा.
तरी पूण लॉ डिपार्टमेंटा कडल्यान हे रुल्स अजूनय वेटींग जायना. हाचोच अर्थ हे रुल्स थंयच पेंडिंग दवरपाक वेगळी येणावळ सरकाराक काय सरकाराच्या माध्यमांतल्यान काय लोकांक मेळटा काय कितें असो प्रश्न आतां हातूंतल्यान निश्चितपणान उप्रासता. कारण 6 वर्सां रुल्स तयार जायनात हाचो अर्थ कितें? तुमी वेगवेगळ्यो TCPच्यो केसी तुम्ही लडोवपाक लागून भायले एडवोकेट हाडटात, तांचेर 5-5, 6-6, 9-9 कोटी रुपया फारीक करतात. जाल्यार हे सादे गेमिंग कमिशनराचे रुल्स फ्रेम करपाक जर आमच्या सरकारा भितर, आमच्या ब्युरोक्रेसी भितर एकूय जर ऑफिसर ना जाल्यार म्हाका दिसता त्याच्या सारखे दुर्दैव ना. ह्या सगळ्या गजालींतल्यान एक गजाल स्पश्ट जाता की कॅसिनो हो सरकाराक येणावळ दिवपी धंदो आसाच, पुणून प्रत्येकाची बोल्सां भरपी हो धंदो आसा. आणि त्या खातीर ह्या कॅसिनोक आतां कशें काडप हो सगळ्यात म्हत्वाचो प्रश्न आसा. आतां येणावळीच्या बाबतींत आमी उलयले की कशा तरेन कॅसिनोंतल्यान आमकां येणावळ मेळटा, पूण गोंयच्या टोटल सरकारी येणावळीचो जर आमी अभ्यास केलो जाल्यार एकीकडे कॅसिनो म्हटल्यार गेमींग म्हटल्यार जुगारांतल्यान आमकां येणावळ मेळटा आणि दुसरीकडे एक्सायज म्हटल्यार सोऱ्यांतल्यान आमकां येणावळ मेळटा. जे राज्य जुगार आणि सोऱ्याचेर डिपेंडंट आसा ते राज्य आणि त्या राज्याचो कारभार हो राम राज्य म्हणून ताचो उल्लेख करप ह्याच्या सारखे दुर्दैव म्हाका दिसता आसपाक शकना. आतां आमकां जुगाराचेर, कॅसिनोचेर, ड्रग्साचेर, प्रॉस्टिट्युशनाचेरूच जर आमचो पर्यटन उद्देग फुडें व्हरपाचो आसा, आमचें गोंय मुखार व्हरपाचें आसा आणि आमच्या गोंयच्यो विकासाच्यो जर गजाली आमकां करपाच्यो आसात जाल्यार ही देवभूमी अशें म्हणून तुमी जे बडायो मारतात त्या देवभूमीची ही तुमी कर्मां जर करून दवरल्यात जाल्यार तुमी खंयच्या तोंडान हे गोंय देवभूमी तुमी म्हणपाक शकतात. आमकां हे कितलें परवडटलें? गॅमलिंगाचेर, सोऱ्याचेर, प्रॉस्टिट्युशनाचेर, ड्रग्साचेर ह्यो सगळ्यो पार्ट अँड पार्सल ऑफ अवर टुरिजम डिपेंडन्सी जाल्ली आसा. आणि ह्या अशा परिस्थितीन आमचें गोंय जर आर्थीक नदरेंतल्यान ह्या धंद्याचेर जर डिपेंड जायत आसत जाल्यार मागीर गोंयकारांक कोण कसो वाटायतलो, गोंयकारांक कोण कसो सांबाळटलो? ह्या सगळ्या गजालीचो इम्पॅक्ट आमच्या सोशल लायफाचेर पडटलोच. मागीर आमचे गोंयकार ह्या सगळ्या गजालींतल्यान, गॅमलिंगांतल्यान, सोऱ्यांतल्यान, ड्रग्सांतल्यान, प्रॉस्टिट्युशनांतल्यान काबार जातले हे वेगळेपणान काय वेगळें सांगपाची गरजूच ना. त्याच्या खातीर सरकारान वेगवेगळ्यो येवजण्यो काडल्या. घडये ह्या कॅसिनोंतल्यान फाल्यां अशी परिस्थिती येवपाक शकता की सरकार सगळ्या गोंयकारांक सांगतलो तुम्ही घरानूच बसात, तुमकां जेवण खाण सगळें सरकार दितलो, तुम्ही कांयच करपाची गरज ना, तुम्ही फक्त घरान बसपाचें आणि एन्जॉय करपाचें. सकाळी उठा, सोरो घेया, सरकाराक कॉन्ट्रिब्यूट करा. दनपार जाले, ड्रग्स घेया, सरकाराक कॉन्ट्रिब्यूट करा. सांजे जाले, प्रॉस्टिट्युशन करा, सरकाराक कॉन्ट्रिब्यूट करा. आणि रात जाली काय कॅसिनोन वचत खेळा, सरकाराक कॉन्ट्रिब्यूट करा. अशा पद्दतीन सरकाराक गोंयचो कारभार करपाचो आसा काय कितें असो प्रश्न हो म्हाका दिसता हातूंतल्यान तयार जातलो. आतां सरकार हाचेर सोप्या पद्दतीन लोकांक सांगपाक शकता की येस आमी कॅसिनो बंद करतात, पूण कॅसिनो जर बंद करत जाल्यार सोशल वेलफेअर स्किमी बंद जातल्यो. आमी तुमकां हें फुकट दिता तें बंद जातलें, तें फुकट दिता तें बंद जातलें. म्हणजे इनडायरेक्ट लोकांकूच आतां सरकार धमकी दितली की येस तुमी जर म्हणटा जाल्यार आमी बंद करता, पूण तातूंतल्यान जर आमची येणावळ बंद जायत जाल्यार ह्यो गजाली आमी तुमकां दिवपाक शकना. लोक म्हणटले झग मारता कॅसिनो, आमकां ते दी. म्हटल्यार आयज कितें परिस्थिती निर्माण जाल्या ती पळयात की लोकांचेर अशी वेळ ह्या सरकारान हाडल्या की लोकांक ह्यो सगळ्यो गजाली आतां इनडायरेक्टली एक्सेप्ट करून ह्या सरकारी येवजणेचो फायदो घेवचो अशें दिसपाक लागला. ह्या गजालींचे दूरगामी परिणाम ह्या गोंयचेर कितें जातले हाचो म्हाका दिसता विचारूय आमच्यान करूं नजो. आयज आमी भुरग्यांच्या फुडाराच्यो गजाली करतात. आयजूच मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत गोवा बोर्डाच्या नव्या बिल्डिंगेच्या उक्तावणाच्या वेळार खूब कितें उलयल्या, पुणून आमच्या भुरग्यांचो फुडार हो नेमको ह्या गोंयांत कितें आसतलो? ज्या गोंयचो फुडार, ज्या गोंयची डिपेंडन्सी, ज्या गोंयचो आदार होच गॅमलिंग, सोरो, प्रॉस्टिट्युशन, ड्रग्स हाचेर डिपेंड जर आसत जाल्यार आमी खंयच्या तकलेंतल्यान आनी कितें विचारांतल्यान आमच्या भुरग्यांचो फुडार आमी ठरोवपाक शकतात? म्हाका दिसता
एक असो वेळ आयज आमच्या गोंयच्या मुखार येयला की आमकां एक पुरायपणान विचार करचो पडटलो की नाव इनाफ इज इनाफ. आतां पुरो जालें. आतां आमकां खंय तरी हें बदलचें पडटलें, हें सुदरोवचें पडटलें. घडये आमकां वर्सभर पेज जेवण काडचें पडटलें. वर्सभर आमकां इसवण व्हडलें व्हडलें नुस्तें खावपाक मेळचें ना. पुणून आमकां ही तडजोड करची पडटली जर आमच्या फुडल्या पिळगेक आमी ह्या गोंयांत सुरक्षीत दवरपाक सोदतात जाल्यार. नाजाल्यार आमच्या भुरग्यांक आमी कितलेय शिकयले आनी आमच्या भुरग्यांचेर आमी कितलेय संस्कार केले, ज्या समाजान गॅमलिंग, प्रॉस्टिट्यूशन, ड्रग्स, मसाज पार्लर, स्पा पार्लर हे कल्चर ज्या गोंयांत आयज विस्तारता, एक्सपान्शन जाता, त्या कल्चरान आमी कितलेय जरी आमच्या भुरग्यांक सांबाळपाचो प्रयत्न केलो जाल्यार आमी ते सांबाळपाक शकचे ना. खरोच हो खूब सिरियस अशा पद्दतीचो विचार आसा. गोंयकारांनी हाचेर सिरियस पद्दतीन विचार करचो पडटलो. खरेंच ह्या सगळ्या विशयाचेर तुमकां कितें दिसता? गॅमलिंग, सोरो हाचेर आमी कितल्या थरा मेरेन वचोन डिपेंड रावपाक शकतात? ह्यो सगळ्यो गजाली आमची गोंयची सोसायटी, आमचो गोंयचो समाज ह्या सगळ्या गजालींतल्यान कशा पद्दतीन सस्टेन जातलो, ह्या सगळ्या गजालींचेर तुमकां विचार करचो पडटलो. आनी फक्त विचार करचोच पडटलो किंवा विचार करूनच जावचें ना, तर ताचेर आमकां एक्ट जावचें पडटलें. आनी खंय तरी आमकां म्हणचें पडटलें इनाफ इज इनाफ. तुमकां खरेंच हें पडटा जाल्यार निश्चितूच आमच्या कमेंट बॉक्सांतल्यान तुमी कमेंटाच्या वरवीं तुमचे विचार मांडचे अशी विनंती आमी तुमच्या कडेन करता. पळयत रावात गांवकारी. देव बरें करूं. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आनी तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुमी करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुमी हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुमी आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.